बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 16 तारीख आणि आम्ही सद्या काळाचो 20वो आयतार संभ्रमता. आयच्या इंग्लिश नियाळांत वांजलाचेर नियाळ केला. आता हांगा दुसऱ्या वाचपाचेर आमी नियाळ करया. कुडास दवर आज आयतार 3 वाचपां आसात, सो आमचो नियाळ दुसऱ्या वाचपाचेर. सांपावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. सांपावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 11 वळी 13 तावन 15 पर्यंत, 20:9 तावन 30:2 पर्यंत. बाबा भयणीनो, आतां जुदेव न्हय आसलेल्या तुमचे लागीं हांव उलोवंक अपेक्षिता. जुदेव न्हय आसलेल्यांचो धर्मदूत हांव देखून म्हज्या म्हणयारपणांत म्हाका अभिमान. कित्याक तुमचे विशयंत म्हज्या काळशा कुळयेच्यांतय एका तराचो मोसोर पेटोवन तांचे मदल्या थोड्यांकपुणी बाचाव करचो म्हज्या म्हणयारपणाचो शेवट. तांकां पयस केल्ले वरवीं सगळो संवसार देवा लागीं राजी जालो. तर तांकां गोपान घेतलेले वरवीं कितें सक्कड घडोवंक आसत? मेल्ल्यांक लाभचें पुनर्जिवनपणूच म्हणचें. कारण आपलें देणें कशें दिल्ल्या आपोवण्या विशीं देव बिलकुल आपलें मौन बदलिना. एका काळार देवाक तुमी खाल जायनासतना येयल्यात, पूण आतां जुदेवांच्या विधेयपणाक लागून देवाची तुमकां काकुळत लाभल्या. तशेंच तांकांय एक दीस काकुळत लाभचे खातीर ह्या तुमच्या विधेयपणाच्या काळार ते अविधेय जावंक पावल्यात. वय, देवान सुमेस्तांक अविधेयपणाच्या पासान घाल्यान सुमेस्त मनशांक आपणें काकुळत दाखोवचे खातीर. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. बावल आनी भडिनो, तुमी कोणाचेरी भरवोसो सांडलेलो आसा गी? चिंत्या, तुमचोच भुरगो बावाडता तावन पयस गेला, वा कुटुंबाचो एक सांदो सिरियस मिस्टेक करती आसा. एकलो तुमी कितलें सांगल्यारय आयकना, वा परत्यान परत्यान फेल जाता, वा जिवितांत जायते ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्यारय निराशाच हाडटा. थोडे फावटी आमी सांगचें आसा आनी हाका सांगून फायदो ना. सांगलें पुरो, हाका सांगचें एकच, रेड्याच्या पाटीर उदक वचचें एकच. पूण आयचें वाचप आसा पळया, एक वेगळेंच पिंतूर आमचे मुखार दवरता. पिंतूर देवा विशयंत. आयच्या वाचपांत सांपावलो म्हणटा की आपलें देणें म्हूण इस्रायेलाक दिल्लें आपोवणें देव बिलकुल फाटीं घेना. द गिफ्ट्स एंड कॉलिंग ऑफ गॉड आर इररिव्होकेबल. म्हळ्यार देवान आपणे विंचून काडलेल्या लोकांचेर केदीकच निराशा व्यक्त करिना, तो निराशे जायना. आतां हें वाचप सांपावलूच्या रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांत येता. आनी रोमागरांक बरयलेलें पत्र सांपावलून बरयल्ल्या सर्व पत्रां पैकी बरीच गुंडायेचें आनी देवशास्त्राचें. आनी थंयसर पावलू एक सवाल फूड करता. कसलें सवाल तें? जर इस्रायल परजा देवान विंचून काडलेली परजा जाल्यार पावलूच्या सांगात्यांनी, म्हळ्यार पावलू सांगाता आसच्या उरिल्ल्या जुदेवांनी जेजूकू स्विकार करूंक ना म्हळ्यार अर्थ कितें? इफ इस्रायल इज गॉड्स चोजन पीपल, what does it mean that many of Paul's fellow Jews
हॅव नॉट एक्सेप्टेड क्रायस्ट. तर देवान ताच्याच लोकांक सांडून घालांगी. आनी पाऊलुची जाप आसा नो. कित्या देव सदांच प्रामाणीक आनी विश्वासी. तर आतां हांतली एक 3 लिसांवां आमी समजूंक प्रयत्न करया. पळया, सान पाऊल म्हणटा, आपलें देणें म्हूण इस्रायेलाक दिल्लें आपोवणें देव बिलकूल फाटीं घेना. द गिफ्ट्स एंड द कॉलिंग ऑफ गॉड आर इररिवोकेबल. आतां हें उतर समजुचें जाल्यार आमी इस्रायेलाची चरित्र समजुची. देवान अब्राहमाक आपयलो आनी ताचे लागीं एक सल्लो केलो. देवान इस्रायेलाक विंचलें आनी तांकां उपदेश दिले, सल्लो केलो आनी प्रवाद्या मुखांत्र बसोवणी दिली. आनी इस्रायेलांतावन मनशा रक्ता मासा प्रमाणे जेजू आयलो. आनी हें ताणें ऑलरेडी रोमागरांक बरयल्ल्या पत्राच्या 9व्या अध्यायांत सांगून जालां. टू देम बिलॉंग द पेट्रियार्क्स and from their race according to the flesh is the Christ. पात्रियार्क तांचे आनी रक्तामासा प्रमाणे कुडी रक्तान जेजू तांचे तावनूच आयलो. जेजून विंचून काडलेल्या देवान विंचून काडलेल्या पोरजेतावन. तर सान पावलो ताच्या सांगाती जुदेवांनी जेजूक स्विकार करूंक ना म्हणटाना तो अशें सांगना की देवान तांकां सांडून घाला म्हणून. ना, बदलाक तो देवाच्या प्रामाणीकपणाचेर विश्वास दवरता. आनी हें सगळ्या बायबलांत आमकां स्पश्ट जावन आयकूंक मेळटा. इसाया प्रवाद्या मुखांतर देव म्हणटा, कॅन अ वुमन फॉरगेट हर नर्सिंग चाइल्ड? इवन दीस मे फॉरगेट, येट आय विल नॉट फॉरगेट यू. एक आवय पानो चिवच्या भुरग्याक विसरत गी, ती विसरत जाल्यार हांव विसरूंचो ना. पळय देवाचें प्रामाणीकपण हें. आनी जेरेमाया प्रवाद्या मुखांतर देव म्हणटा, आय हॅव लव्ड यू विथ एन एवरलास्टिंग लव. निरंतर मोगात हांवें तुमचो मोग केला. भोवन निबडिनो, देवाचो मोग म्हणटाना तो आमच्या मोगा भाशेन न्हय. आमकां केदळ म्हणसर बरें जाता, केदळ म्हणसर आमची दाळ शिजता, तेदळ म्हणसर एका व्यक्तीचो आमी मोग करता. पूण देवाचो सल्लो, देवाचो मोग मस्त गुंडायेचो. तशें म्हणटच देव पातक पुगारता वा सै म्हणटा म्हूण अर्थ न्हय. आमी केल्ल्या विंचोनेक ताचो परिणाम आसाच. आनी सान पाऊलुचो अविधेयपणा विशयंत सिरियस जावन उलयता. तितले म्हणटच आमी सूख करता, आमी अप्रामाणीक आसा म्हणटच आमचेर हुंदोन देव अप्रामाणीक जायना. हें आमी व्यक्तिगत जावन समजून घेवचें जाल्लें सत. हांव देवा तावन पयस वेता देखून देवी म्हजे तावन पयस वचना. थोडे फावटी आमी चिंतचे आसा, हांवें देवाक मस्त पोटी नेगारलां, हांव देवा तावन मस्त पयस गेलां, हांवें इतलें पुरा केल्ले उपरांत देव म्हज्या लागीं येत गी. आयचें देवाचें उतर म्हणटा, तूं तुजें अप्रामाणीकपण देवाच्या अप्रामाणीकपणा सांगता कन्फ्यूज करनाका. तूं कितलोय अप्रामाणीक जावं पुरो, तूं कितलोय देवातान पयस वचोंक पुरो, पूण देव सदांच प्रामाणीक. तो तुजे तावन पयस वचना. वय मुखार भोवन निबडिनो, हें जावन आसा देवाचें विश्वासपण. हो जावन आसा देवाचो मोग. हो पयलो विशय. उपरांत सान पावलो म्हणटा पळया, तो हांगासर जुदेव न्हय आसलेल्या विशयन, जेंतिला विशयन उलोवन म्हणटा पळया, एका काळार देवाक तुमी खाल जायनासतना जियेल्यात, पूण आतां जुदेवांच्या अविधेयपणाक लागून देवाची तुमकां काकुळतो लाभल्या.
You were at one time disobedient to God, but have now received mercy. आता हे एक बारी अपुरबायचे सतमगाळ भोवून बडिनो. आता जेंतील क्रिस्तावांनी म्हळ्यार जुदेव न्हय आशिल्ल्यांनी इस्रायल परजेक वा जुदेवांक पळोवन अशें म्हणूंक नजो, तांणी क्रिस्ताक नेगारला पूण आमी क्रिस्ताक स्विकार केला, त्या देखून आमी तांच्याकी बरीं. असलें एटिट्यूड, असलें चिंतापू सांपावलो पुगारिना ते काडून उडयता. कित्याक म्हळ्यार तांकांय साल्वसांव देवान एक बेसांव कशें दिलां. तांणी तें जोडुल्लें न्हय, तें तांकां योग्य न्हय. दे डीड नॉट अर्न इट, दे डीड नॉट डिजर्व इट. बदलाक तांकां देवाच्या मेळीन हाडलां जाल्यार तें जस्ट कुरपे वरवीं. आनी हें सांपावलून रोमाकारांक बरयलेल्या 11व्या अध्यायांत येदोळूच सांगून दिला. डू नॉट बिकम प्राऊड बट स्टँड इन ओ. तुमी केदेकच हांकारान भरचे न्हय, बदलाक देवा मुखार खालतेपणान उबे रावा. वय. आनी थंयसर सांपावलू ओलिव रुखाचो एक निदर्शन वा दृश्टांत घेता. पळया, हे जिंतील कशें म्हळ्यार ओलिव रुखाक ग्राफ्ट केल्ले बरी म्हळ्यार आमी कशी बांदचे म्हणटा पळया तशें. द जेंटायल्स आर लायक ब्रांचेस ग्राफ्टेड इन टू द कल्टिवेटेड ऑलिव ट्री. त्या देखून तांणी हांकार पावोवंक थंयसर खंयचेंच कारण ना. आनी हें एक सत पवित्र सभेन हर एका तिच्या वंशांत, हर एका जनांगांत मोतीन दवरचें जाल्लें सत. थोडे फावटी आमी क्रिस्तांवांनी हांकार पावोवंक साध्यता आसा. हांव कातोलीक, हांव हर एका इतरा मिसाक वेतां, हांव खंयचेंच नवें शिकयना, हांव ह्या फिरगजेक सरवल्लो, हांव दुसऱ्यांच्याकी चड मागतां, हांव दुसऱ्या क्रिस्तांवांच्याकी बरो क्रिस्तांव. पूण वांजेल म्हणटा तुका उडास आसाय, तुकाय साल्वासांव मेळना जाल्यार तें जस्ट फुंक्याक वा देवाच्या कुरपेक. जर देवान तुका भावार्थ दिला जाल्यार ती एक कृपा, ती एक ग्रेस. जर देवान तुका आपोवणें दिलां जाल्यार तें एक कुरपेचें देणें. जर देवान तुका बक्षिलां जाल्यार उडास दवर, इट इज ग्रेस. आनी आज म्हणसर आमकां देवान सांबाळना जाल्यार तें कुरपे वरवीं. त्या देखून कोण हें सत मानून घेता ताणें केदीकच आनी एका मनशाक सकयल घालून पळोवंक जायना. तो कित्याक पडला म्हूण आमी विचारच्या की देवा तुका अर्गां दिता, कित्याक तुवें आजून म्हाका उबो रावंक सोडलाय. जर हांव आज सारको आसा जाल्यार, जर हांव आज भाग्यवंत आसा जाल्यार, जर हांव आज बऱ्यान जियेता जाल्यार ते म्हजे वरवीं न्हय, म्हज्या हांकारान न्हय, हांवें केल्ले वरवीं न्हय, बगार आमी सांगूंक जाय देवा हें तुजे कुरपेन, त्या देखून तुका अर्गां. त्या देखून मगाळ भोवून निबडिनो आमी सदांच खालतें आसूंक जाय म्हणून पवित्र सभा आमकां शिकयता. देवाच्या कुरपेन आमकां खालतें करचें सोड न्हू, हांकारान भरचें न्हय. आतां तिसरो विशय आयच्या वाचपाच्या आखरेक येवचो बारीच गरजेचो विशय. थंयसर सांव पावलो म्हणटा पळया, देवान सुमेस्तांक अविधेयपणाच्या पासांत घाल्यांत सुमेस्त मनशांक आपणें काकुळट दाखोवचे खातीर. God has consigned to all disobedience that he may have mercy on all. आतां हांगासर सांव पावलो सांगना की अविधेयपण बरें म्हूण ना. बदलाक तो म्हणटा God can even work through human failure to reveal the greatness of his mercy. आता मनीस देवा विरोध केलो, देवाक अविधेयपण दाखयलें. आतां देवान मनशाक थंयच सोडयत आसलें, वा तूं अविधेय जालोय हें बारी बरें म्हूण देवी सांगना, वा अविधेय तूं जालोय त्या देखून आतां शिक्षा भोग म्हणून देव सांगना. बदलाक
जे कितें अविधेयपण मनशान दाखयलां पळय ताचे तावन जे कितें देवान वा मनशान अविधेयपण दाखयलां पळय ताचे तावनी देव बरें हाडूंक शकता आनी ताणें तशें केलां. पळया, जेंतील देवाक अविधेय जावन चलले, पूण तांकां कृपा मेळ्ळी ती तांणी स्विकार केली. इस्रायल परजाई देवाचेर अविधेयपणान चल्ली आनी पौलू आतां पातयेता की इस्रायल परजाई देवाच्या कृपेचेर काकुळतीचेर पातयेवन पाटी येतली. त्या देखून मोगाळ भोवन पडिनो आमी देवा मुखार उबे रावंक सांगूंक जायना की हांव त्या मनशाच्या की चड कृपा जोडूंक योग्य म्हूण ना. कुर्साच्या मुळांत मोगाळ भोवन पडिनो कोणी हांकारी मनीस उबो नातलो. आमी हर एकले पातकी आनी आमकां देवाच्या कृपेची गरज आसा. आनी लुकाच्या वांजेलांत 15व्या अध्यायांत आमी थंयसर वेचीक पुताची वापर आयकता. नेगी वय धाकटो पूत बापायक सांडून वेता आनी उपरांत सगळें वेस्ट करता. तो उपरांत एक सेवक कशें बापायच्याच घरा पाटी येता, पूण बापाय ताचे लागीं धांवता. कित्याक म्हळ्यार बापायन त्या आपणाच्या पुताचो मोग करचो कितेंच रावोंक नातलें. पुतान तो संबंद मोडलो वय, पूण बापायचो मोग उणो जावंक ना. पेद्रू विशयी चिंता. पेद्रून जेजूक 3 फावटी नेगारलें आनी जेजू जिवन जाल्ले उपरांत जेजू सांगना की पेद्रू तुजें जालें, तुवें म्हाका नेगारलोय न्हय, तुजें जालें, फिनिश्ड ना. तो पेद्रूक विचारता, डू यू लव मी, तूं म्हजो मोग करताय गे म्हणून. आनी उपरांत पेद्रूक तो मिसांव दिता. त्या देखून मुखार भोवन पडिनो देवाची कृपा वा देवाचें बेसांव आमचें आदलें पातक बक्षिता मात्र न्हय, आमकां नवो फुडार आनी एक नवें मिसांव दिता. हें गरजेचें. तर मुखार भोवन पडिनो आमचे मदें थोडे फावटी आमी मोग करच्या व्यक्ती विशयंत जायते चिंतचे आसा, वारी करचें आसा. चिंत्या एक पूत वा एक धू वायट वाटेन वेते आसा, इगर्जेक वचना, भवार्थ पळयना, वा कोण थोडीं एडिक्शनाक सांपडलेलीं आसात, वा जिवितांत सिरियस मिस्टेक केल्लें आसा, वा कुटुंबांतावन भायर गेल्लीं आसात, वा आनी कांय करूंक जायना म्हणून डिस्करेज जाल्लीं आसात. असल्यांक खंडी जावन आमी करयत जाल्लें एक काम आसा मुखार भोवन पडिनो, तांचे पासून मागचें आनी तांचो मोग करचो, केदींकच रावोवचें न्हय. आमी आनी एका मनशान विश्वास दवरचे बरी ताका फोर्स करूंक जायना. आमी आनी एकल्या व्यक्ती खातीर डिसिजन करूंक जायना, पूण त्या व्यक्ती खातीर आमी मागचें सदांच कंटिन्यू करियत. न्ही वय संवादा खातीर, राजी संदना खातीर केदाळाय आमी दाग बागील उक्तें करियत. हें लिसांव आयच्या वाचपातावन आमी शिकचे जाल्लें. असल्या बरवशाची आनी काकुळतीची मनशां जावंक जायसो आदार आतां ह्या किर्तनाद्वारे आमी मागया. श्लोक. सरपर्जा तुका हरसूं देवा, सरपर्जा तुका हरसूं. सरपर्जा तुका हरसूं देवा, सरपर्जा तुका हरसूं. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजे आशिर्वाद आमचेर पडो. तुज्या परजळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांको. ह्या वरवीं अख्ख्या संवसारार तुजी कुळशी कळीत जावं. सर्व राष्ट्रां तुजी सडवण वळखून घेवं. सरपर्जा तुका हरसूं देवा, सरपर्जा तुका हरसूं. देवा, सर्व जनांगा तुका वाखाणो. सर्व राष्ट्रां तुजी स्तुती करो. तूं तांची राजवडकी न्यायनिती प्रमाणे करताय. देसाभासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयताय. सरपर्जा तुका हरसूं देवा, सरपर्जा तुका हरसूं. सरपर्जा तुका वाखाणो सर्वेस्परा. पर्जा तुका वाखाणो.
देव आमकां आपले आशिर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितुमी ताच्या पांयां तळा पडोवं. Serperza tuka hersun deva serperza tuka hersun. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर जॉन गिब्सन कर्मेलीत, रोशना डिसोजा देरेबायल आतां US तावन, जेड कुलासो गोंयां आतां अबुधाबी तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस आशेता. पयले परत मेळया. मोग आसूं.